Genesis chapter 4 verse 8. कायनान आपल्या भावा आबेलाक म्हणे, आमी भायर शेताक या. शेतान उक्त्या जाग्यार ते आसतना कायनान आपल्या भावा आबेलाक धरलो आनी जिविशी मारलो. तेन्ना सरस्परान कायनाक विचारले, तुजो भाव आबेल खंय आसा? ताणें जाप दिली, हांव नेणा, हांव म्हज्या भावाचो राखणो कितें? Matthew chapter 3 verse 16. जेजू स्नान घेवन उदकांत वयर येतच आकाश उक्तसलो आनी पवित्र आत्मो एका पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलेलो ताणें देखलो. आनी तेदवा आकाशांत एक ताळो हे परी आयकलो, हो म्हजो पूत, म्हाका चड मोगाचो, तो म्हाका मानवला. John chapter 6 verse 33. कित्याक जो स्वर्गीतावन देंवता आनी संवसाराक जीव दिता तोच देवाचो उंडो. Psalm chapter 18 verse 28. तेरेस्परा तुमचो म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड फांकयता. Psalm chapter 91 verse 10. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या तांबा सरशी पावची ना. John chapter 16 verse 13. सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक पावयतलो. तो आपलेच तकी कांयच उलोवचो ना, आपणे आयकल्लेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तो तुमकां कळयतलो. Isaiah chapter 60 verse 1. ऊठ परजळीसा, तुजो उजवाड आयला, सरस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. Psalm chapter 80 verse 7. दळबराचो सरस्परा आमकां परतून वयर काड, तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकोवन दी आनी आमकां सडवण मेळटली. John chapter 8 verse 36. देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. Psalm chapter 107 verse 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. John chapter 4 verse 53. तुजो पूत वाचतलो म्हणून जेजून सांगिल्लें तितल्याच वेळार म्हूण बापायक समजालें, अशें तो आनी ताचे सगळे घराणे जेजूक सतमांदूंक लागले. Psalm chapter 39 verse 7. तर आतां सरस्परा हांव कितें आशेवं, तुजेर दवरला हांवें म्हजो भरवसो. Job chapter 10 verse 12. जीव आनी विश्वासी मोग म्हाका लाभयलोय, तुज्या संरक्षणान म्हजो आत्मो राखलो. Psalm chapter 8 verse 6. तुज्या हाताच्या कृत्याचेर ताका अधिकार दिलाय, चड वस्तू ताच्या पांया तळा गेल्याय. Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सरेस्पोर सगळ्या मनशा कुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य. Psalm chapter 6 verse 2. म्हजे दया कर सरेस्परा, कित्याक म्हजें बोळ विरोन गेला, म्हाका भलायकी दी सरेस्परा, कित्याक म्हजी हाडां शिरशिरतात. 1 Thessalonians chapter 3 verse 3. पूण सोमी सदांच विश्वासी, तो तुमकां बोळ दितलो आनी कोटाच्या हातान सापडनाशी तुमकां राखतलो.